आमच्या बाबा स्वर्गावयल्या तुझी येता झाल्या एकाच मौना एकाच काळजा तुझे उतार आम्ही येता एकाच मौना एकाच काळजा तुझे उतार आम्ही येता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कोप तुमचे सगळे असो. तुमचे सगळे असो. पयलीं प्रभालो आयच्या सेवा धर्मांत सुमी म्हणटा आपूण बरो गुंवडी. आमचो तो सांबाळ करता बरो गुंवडी कसो. आमची पावलां काडकांतली काडून उजवाडान घालता. तर उजवाडाची मनशां जावन सुम्याचो पाटलाव करूंक शिकून आमकां कृपा ह्या बलिदानांत मागुया. पूण कितलेच फावटी आमी तो दाखयता ती वाट चलूंक ना. ताच्या उतरां प्रमाणे आमी जिवूंक ना. ताच्यो बऱ्यो शेडयो आमी जावन वावरूंक ना. ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसुगण्या चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्याक दिसनाचो मरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्वोद्वेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूट कोर, सुम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुम्या काकूट कोर. सुम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गोरसो बापा मुखार दवरुया. कोणवल्या बापा, पातकाच्या खोंडान पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या चाकरांक तुज्या पुताची खालतिकाये वरवीं उबारून तुवें तुजी भुरगीं केली आनी आमची काळजां सुटकेच्या संतोशान भरली. तर हो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशाक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोखरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. विदेशांनी देवाचे उतर मानून घेतले म्हूण जुदेयांत आशिल्ल्या दोन दुतांनी आनी बाबा भयणींनी आयकलें आनी पेद्रू जेरुसाल्याक आयलो तेन्ना सुनोद केल्ल्यांनी ताची टिका करून म्हळें, सुनोद करिनाशिल्ल्यांगेर तूं कित्याक रावलोय आनी तांचे बरोबर कित्याक म्हूण जेवलोय. तेन्ना जबाब दिवन पेद्रून एकान एक बिस्काटावन सांगलें, हांव जप्पा नोगरान आसलो आनी मागणें करतना म्हजेर भार आयलो. तेन्ना एका दर्शनान एक व्हडली ओळ कशी
चारूय कोनशाक धरून स्वर्गाक पावन संवसारांत येवशिल्ल्या सोडलेले कितें देंवता तें हांवें पळयलें. हें नीट म्हजेशी आयलें. हांवें ताचेर बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मनजाती, जनवरां आनी जिवाणी आनी अंतराळावेली सुकणीं हांवें पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणटालो. तो एक ताळो हांवें आयकलो. पेद्रू, उठ, मार आनी खा. पूण हांवें म्हणलें, ना सायबा, कदींच ना. अपवित्र आनी मेळे हांवें केन्नाच खावंक ना. आनीक एक पावट त्या स्वर्गावेल्या ताळ्यान म्हाका म्हळें, देवान नितळ केला तें तूं अपवित्र म्हणूं नाका. हें अशें 3 पावटी घडलें आनी उपरांत सगळें परतून स्वर्गार चडलें. तेन्नाच हांव रावतालो त्या घराच्या उंबऱ्याशी तेग मनीस थांबले. शेजारी हांव म्हाका मेळूंक तांकां धाडलोलें आनी ताचे बरोबर वचूंक पाटी फुडें सरो नाका म्हूण पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें. हे सोब भाव म्हजे बरोबर आयले आनी आमी त्या मनशाच्या घरा गेले. आपल्या घरांत एक देवदूत उबो आसलोलो आपणाक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाक अशें म्हणलें म्हूण ताणें ताका आमकां सांगलें. जप्पाक पेद्रू म्हणलोल्या शिमावाक आपोवंक धाड. तो उलयतलो त्या उतरा वरवीं तुका आनी तुज्या आख्ख्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. हांवें उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर देंवलोलो तोच पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी म्हाका सोमयाच्या ह्या उतरांचो उगडास आयलो. जुवावान उदकान स्नान दिलें, पूण तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. सोमया जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास ठेवलो तेन्ना आमकां दिलां तेंच देणें देवान तांकांय दिलें जाल्यार देवाक आडकोळ घालूंक हांव कोण? हें आयकून ते ओगे रावले आनी देवाक वाखाणून ताणें अशें म्हळें, म्हणटोच जिविताक पावयता तसलें जिवीत बदलोवप विदेशांत पर्यान देवान दिलें. देवाचें उतर हें देवाचें बळगकार. ह्या देवाच्या उतराक आमी मोगान आयकलां. ह्या देवाच्या उतराक आमचो मोगाचो जबाब जावं दी. देवा म्हज्या जिवाच्या देवा, तांदेला म्हजो आत्मो म्हणुया. देवा म्हज्या जिवाच्या देवा, तांदेला म्हजो आत्मो. जशें मेरू तानेकार उदकाक व्हांवते चोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो द्रेकता. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा, तांदेला म्हजो आत्मो. देवा म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तांदेला. ताचे मुखार घेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा, तांदेला म्हजो आत्मो. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुजे ओर्जीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा, तांदेला म्हजो आत्मो. देवाचे वेदी मुखार विस्वास धरून हांव येता. म्हाका संतोश दितल्यार देवाशी चडून वेता. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा, तांदेला म्हजो आत्मो. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक आमी उबी रावया. Sorvespora sui, Sorvespora sui, sorvespora sui, sui. Sorvespora sui, sorvespora sui, sorvespora sui, sui. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्या मेंढरांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखता. Sorvespora sui, sorvespora sui, sui. Sorvespora sui, sorvespora sui, sorvespora sui, sui.
सर्विसवर तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं सुबाबा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुमया. चिसून म्हणे हांव बरो गवळी आपल्या मेंढऱ्या पासून आपलो जीव दिता. पूण मुशारेकार जाल्यार आपूण गवळी न्हय आनी आपली खाशाची मेंढरां न्हय देखून लांडगो येता तो देखता आनी मेंढराक साडून पार काडटा. आनी लांडगो तांकां धरून व्हरता आनी दुस्पटायता. तो मुशारीकार आनी ताका मेंढराचें कांय पळोवंक ना देखून तो पडून वेता. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव म्हाका बापाक वळखता तसो हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखता. आनी हांव म्हज्या मेंढरा पासून म्हजो जीव दिता. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसा ती ह्या गोट्यांतली न्हय, तांकांय हांवें हाडूंक जाय. ती म्हजो ताडो आयकतली आनी असो एकूच हिंड जातलो आनी एकूच गवळी. हांव म्हजो जीव दिता आनी उपरांत तो परतून घेता देखून बाप म्हजो मोग करता. कोण म्हजो जीव काडिना पूण म्हजी खोशी हांव म्हजो जीव दिता. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परतून घेवंकूय म्हाका पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापान म्हाका दिल्या. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वकाणी तुका क्रिस्ता. पयलीं बाबानो, कालच्या दिसा आमी बऱ्या गवड्याचो आयतार पाळ्ळो, गूड शेपर्ड संडे म्हणून. बऱ्या गवड्याच्या जिविताचेर नेहाळ केलो. कालच्या दिसा 10व्या आवेस्वरान 1 ते 10 एवढे वाचल्यो बऱ्या गवड्याचे. ताचेंच कंटिन्युएशन ताचे फाटल्यान येता पळय ती 11 ते 18. तातूंत बऱ्या गवड्याचीच खबर केल्या. बरो गवडी आमचो स्वाम जेजू. बरो गवडी बरो चरोव दिता आपल्या शेड्यांक. बरें मार्गदर्शन दिता आनी थंड शितळ उदकाशी तो व्हरता आनी दादोशी करता. ह्या गवड्याचेर आमी शेडयो म्हणटच आमची जबाबदारी कितें काय? बरो गवडी आमकां नांवान वळखता म्हणटच आमची जबाबदारी ह्या गवड्याची ओळख घेवची. ताची ओळख घेवप म्हळ्यार ताचें उतर जेवप, ताच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत जेवप, ताचें उतर वाचून नियाळून ताच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडप. तेन्नाच हांव ह्या बऱ्या गवड्याची बरी शेडी जातली. बरो गवडी आमकां सांबाळ करता. आमकां सांबाळ करता म्हणटच आमची शेळयाची तीच जबाबदारी. आमच्या घराब्यान शेडयो आसात. आवय बापायच्यो शेडयो म्हळ्यार भुरगीं म्हणा. तांची जबाबदारी तांची निगा घेवंक, तांकां बरें मार्गदर्शन दिवंक, देवाचे ओळखेन वाडोवंक. भगिनी बाबानो, बऱ्या गवड्याच्यो आमी शेडयो आनी आमच्या हातान आनी भुरगीं दिवन आमकां गवडी केल्ली आसात कुटुंब्याची. तर आमी ह्या बऱ्या गवड्याची देख घेवया. देख घेवन ताची शेडयो जावया, कित्याक तो आमकां नांवान वळखता. आमची नांवां ताणें आपल्या हाताच्या ताटान कांतून दवरल्यान तो आमचो मोग करता. एकलोय आमचे भितरलो इबाड जाल्लो ताका नाका. तर विणी बाबानो, ह्या बऱ्या गवड्याचेर आमचें ध्यान मन लावून आमकां आयज सेवादोर उलो करता. दुसरे सुवातेर बरो गवडी आमकां स्वर्ग बसयता. सुर्गीच्या राज्यान आमकां व्हरूंक हो बरो गवडी येयला.
हें आमकांय दिसून येता. जेन्ना शेळी शेणटा ताका सोदून काडटा, खुशालकायेन घेवन येता आनी हिंडान परतून हाडटा. हिंडान परतून हाडप म्हळ्यार सुर्गीच्या राजान तिका परतून हाडप आनी तिका ती पोसता. कशें पोसता? ताचे थंय मोग दाखयता, दया दाखयता, तिका बक्षिता. आनी बाबानू आमी ताच्या हिंडांतली ताज्यो शेळयो जाता जेन्ना आमी बावतिस्म घेता, ताच्या हिंडान भितर सरता. भितर सरल्या उपरांत ताचे उतरां परमणेची येवंक आमकां जबाबदारी आसा. तो आमकां पोसता आपल्या उतरान आनी आपल्याकूच मोडून संस्कारा उदेशी तो आमकां बळ दिता. आनी ताकाच गोवायकी दिवंक आमकां आनीक एक संस्कार पवित्र आत्म्यान तो मागता. म्हणटच आमी ताची शेळयो, आमची जबाबदारी आमी ताका गोवाय दिवंक. हांव जर ताका गोवायकी दितलो जाल्यार हांवें ताची ओळख घेवंक जाय. पयले सुवातेर म्हणटालो ते भाशेन हांवें ताची ओळख घेवची. ओळख घेता, ताचे ओळखीन वाडटा आनी म्हज्या पुण्यांतल्यान दुसऱ्यांक दिता. तर विणी बाबानू, होच गवडी म्हाका पोसता, म्हाका स्वर्ग बासायता, म्हाका आपल्याकूच मोडून दिता. म्हणटच म्हजी जबाबदारी ह्या गवड्याचो पाटलाव करचो, म्हाकाच न्हयकार दिवचो. तर विणी बाबानू, ह्या बलिदानान भाग घेतना आमकां कृपा मागुया. ह्या गवड्याच्यो शेळयो आमी आमच्या जिविताचे चालींतल्यान, बरे देखींतल्यान ताका गोवाय दिवंक शिकूंक आमकां बळ तोच जेजू ह्या वेदीचेर हाजीर जावन आमचे भितर येता. आमी उड्या रुपांत ताका घेवंक शकना, पूण तो आपल्या उतरांतल्यान आमचे भितर येता, आमकां मार्गदर्शन दिता. तर विणी बाबानू, ताचे उतरां प्रमाणे जियो आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. बागेतल्या फुला मोदे, रानातल्या झाडा मोदे, कोणीतल्या गातू मोदे, ईश्वराक सोडले देणे. जेजूच्या काळजा सोवे बेटोयता काळीज मोचे. जेजूच्या काळजा सोवे बेटोयता काळीज मोचे. म्हज्या भयणी बाबानू, मोज्यांनी तुमचें बलिदान सत पदवीदार दिवपाक मानता तसलें जा म्हण मागात. आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्याच्या दाताराक तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी वमता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केली, तशेंच सर्गीचो तो उतरां आवडतो अप्रेमीत संतोश आमकां आपका फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सर काली आमी तुका वाखाणटा. फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
पूण उदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली, तोच तो दुलो निरापराधी मेंढरो. संवसाराची पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या सदुसाच्या नदार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सब दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार कोल्ल्यान तुज्या वैभवान उत्सर्गीत काळ जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, उत्सर्गीत काळ जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश व्हरून सुसुकवेची यादी ताणें उडो घेतलो. तुका दिलवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांत दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसप समोर रोवची. तेच बरें जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिलवासलो, ही आपल्या सिसांत दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराची येरादार. पातकाचे भक्षणी मेळचे तुमचे पासून आनी समेस मोच्या पासून ते वाडत हे म्हज्या उगडासा करात. बावार्थाचो बोट परगटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली समिया संवसाराच्या सरवंडरा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिलवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटिल्या महासमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यार ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचोळीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन हे पिडेन कोश्टवतल्या भावा भयणीची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागेवन तुजे बागेवन दवरून दिता आनी सट काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन सुसेवास, बागेवन फ्रांसीस शावियर, बागेवन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu wrthi
त्याचे सुसंगता याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपण सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेसून शिकवलेले प्रार्थन म्हणटाना आमी ताच्यो शेडयो कश्यो तशा उतरां प्रमाणे आमचें जिवीत मादर हाडूंक शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागया. आमचे बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरभंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर पातकांतली सटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजे सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जावची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे सगळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शरीर संवसाराची पाप काडटाती. या शरीच्या चरणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना तुमच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू पळोवन हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवूंक आशिता. ही घडी तुका हांव संस्कारांत घेवूंक शकना. म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण बाबडतान समजून हांव तुका भेटयतां आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावन केदीच म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल. पास्काची संबरुणीत तुजे सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस बसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सवया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बळीकार. खरीत मागणी. सर पदवीदारा आनी काकलुसरा देवा, तुजी आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्ट दिल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालाय आयकून घे. ही ओचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतर काल येवूंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळची खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक विज्ञान्यांक एक गुणादीक भाशेन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं. जेजू आमचे मोदे दवरू, एकामेकाक प्रिती घालूं. चलया आमी परतून घरा, ताच्या मोगाक मनशांची गो. जेजू आमचे मोदे दवरू, एकामेकाक प्रिती घालूं. चलया आमी परतून घरा, ताच्या मोगाक मनशांची गो. जेजू आमचो सोबी, आमचो बरो घोडी, हे वेळार ह्या उड्याच्या रुपान आमचे मदीं हाजीर आसा. आमी ताज्यो शेडयो
मोगान तो आमचेर आपली नदर घालता. हे ताचे नदरेन आमकां खुशालकाय, शांती, मोग तो वांटा. आमचो सुमी दयाळ उदार ह्या सुम्याक आमी पळयतना ताचो मोग, ताची काकलूत, ताची दया आमी अनुभवतानाच सगळे खालतीकायेन, ल्हानविकायेन आमची मान बघून ह्या आमच्या मोगाळ सुम्याक नमान करुया. हो बरो भोवंडी आमचे गरजो वळखता. आनी आमची ताय काकलूत, दया, मोग दाखयता. गरजो ओळखून फावो त्या वेळार ते दिवून दादोशी करता. खुशालकायेन भरता. इतलेंच न्हय, शेळयो जेन्ना हुस्कोतायेन पडून पातक करतात, पेल्यान सरतात, तांकां तूं सोदून काडटा, नवें जिवीत दिता. न्हय सोदून काडून पूण आपल्याचेच अर्पण करून आमचें तारण करता. खुशालकायेन भरता. म्हणटूच ह्या समयाशी वचून ताका चिकटून रावूंक आमची जण एकल्याची जबाबदारी जावन आसा. कित्याक आमी ताच्यो शेळयो. आमचें जिवीत ताणें उजवाडीत केलां. आमचें जिवीत ताणें खुशालीक बरीत केलां. म्हणटूच ताचो पाटलाव करून ताची ओळख घेवप, ताचे ओळखीन ग्रेस जावप ही जावन आसा जबाबदारी दर एक शेळयेची. ताचें उदर जिवितान पाडून ताचो अनुभव घेवप, तो ह्या वेळार उण्या रुपान आमकां दिश्टी पडटा. ताचेरूच ध्यान लावुया. आनी ताचो अनुभव थोड्यो घडयो उगीच रावून आमी घेवया.
गोडी सासणीक सूख बसायता आमकां जण एकल्याक आपल्या हिंडान हाडटा. हिंडान हाडप म्हळ्यार दोर एकल्याची निगा घेवप. दोर एकल्या थंय मोग वांटप. दोर एकल्याच्यो गरजो ओळखून घेवप आनी तांच्यो गरजो पावत्यो करप. असो मी अशें करता. सासणीक खुशालकाय तो बसयता आनी हें बसावचे खातीर आपल्याचेच प्राणाचे त्याग करता आनी शीम मेर नाशिल्लो मोग आमचे थंय दाखयता. आमकां बापाशी व्हरून जें कार्य आपल्या बापान दिल्लें तो शार्ती पावयता आपल्या कुस्ताक मरणा उदेशी. म्हणजे आमचे खातीर शेडया खातीर आपले प्राणाचे त्याग करता आनी नवें जिवीत उजवाडीत जिवीत हो जेजू आमकां दिता आनी आमकां ताणें दिला. म्हणटच आमची जबाबदारी कितें काय? आमची जबाबदारी तर एक शेड्याची जावन आसा उजवाडान चलोवप, उजवाड्याची मनशां जावप. तर उजवाड जो आमी आपणायला आमच्या बावतिस्मा दिसा खुणा घेतल्या वातीच्या रुपान उजवाड दिवप आनी उजवाडीत जिवीत जावचें म्हणून धवी न्हेसली. खोत नासतना ती पवित्र निर्मळ सांबाळ ही जबाबदारी जावन गेली आमची. होय, हो सोमी आमकां नवें जिवीत दिता. म्हणटच मेळ्ळेलें नवें जिवीत ताका चिकटून जिवंक आमची जबाबदारी. ही जबाबदारी बरे तरेन पाडून तोच आमकां बळ दिता. आमकां आत्म्यान मागता, पवित्र आत्म्यान रावणेच्या संस्कारा उदेशी आनी आमकां बळ दिता. आपल्याचो घेतलेलो अनुभव हेरांक दिवंक, हेरां थंय आमी उदार जावंक. हांव उदार तशें तुमी दुसऱ्या थंय उदार जावचें ताची शिकवण आमकां. हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करचो. शेडया थंय तो मोग वांटा आनी होच मोग आमी दुसऱ्या थंय वांटून सेवे साकरींतल्यान जण एकल्याक तो आमकां हुस्कायता आनी उजवाड दिता आनी बोडान करता. म्हणटूच ह्या सुम्याची फाटलावदारां ताच्यो शेडयो आमी म्हणटूच ताच्या पावलांनी चलून आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. ताच्या पावलांनी चलूंक आमी प्रयत्न करुया. ताणें हाडिल्लो उजवाड आमच्या जिवितान आमी आपणावया. ताचें उतर वाचून कुटुंब्यान आमी जियेतना ताची ओळख आमच्या खाला आशिल्ल्या भुरग्यांक दिवन ताचे ओळखीन वाडोवया. तेन्नाच की आमी घेता तो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक पावता. तशें आमचे सरभोंवतणी आशिल्ल्या शेजाऱ्यांक इश्ट आमच्या देखीवन चाली उदेशी ताका परगटुया. होय, हो बरो गोंडी आमचो मोग करता आनी आमचो मोग करचे खातीर आपल्या प्राणाचे त्याग करता. हेच आमी आयच्या दिसाच्या शुभ वर्तमानान आयकलां. तो तर प्राण दिता जाल्यार आमची जबाबदारी तीच ताका चिकटून रावूंक. थोड्यो गुळयो ताचेरूच दवरून म्हज्यान ह्या सम्याक चिकटून रावून कितें करूं येता, कशें हांवें चिकटून रावूं येता हें आमी सांगुया.
ताका चिकटून रावूंक आमकां तो आशिर्वादान भरता. हो आशिर्वाद घेवन आमकां तो कृपेन भरता. आशिर्वाद आमकां पेखुणी दिता. ताचो आशिर्वाद आमकां खुशालकाय हाडटा. ताचो आशिर्वाद आमकां शांती दिता. होच आशिर्वाद आमी मागुया आमचेर, आमच्या भावा भयणाचेर, आमच्या भुरग्यांचेर आनी पिडेर कोश्टवतल्यांचेर. ह्या व्हायरसाची पिडेक खाल आसलेल्या दर एका मनशाक त्रासलेल्या खातीर तांचेर आशिर्वाद मागुया. ह्या आशिर्वादाची कृपेन तांकां पेखुणी मेळूं. होच आमचो सोमी वैजाचो वैज तांकां हात लावून आनी तांची सेवा चाकरी करतल्यांक, तांची निगा घेतल्यांक, दोतोरांक, नर्शींक आनी हेर चाकरी करतल्यांक ताचें बळ ह्या आशिर्वादान आसा. जण एकल्याचेर तसो आशिर्वाद आमी मागुया. संस्कारांतल्या पोरत्या सस्तकी नमान करता. सोडून दिवनातल्यो रिती सेवा दोर नवो दवरता. सैपाचे विशय आमचे घुस्पोटा कोटा पुका तिरवाडू आमचो बाबा. सैवर्ती विशय दिना प्रेतेच्या बापाक आमच्या जैती भोन पोताक ताच्या मोरगोटू वंदुया वखाणुया उपसल्या ताची मोतलो मोगाच्या ओबितात्म्या संस्कार करून खात्रीपणा मान दिव्या सासनाक सासना. प्रार्थुया. देवा एका वचपाच्या संस्कारान तुवें आमकांच्या कुश्टा मन्नाचो उगडास करून दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताची पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तांबरासतना तुज्या सरवणेचो फळ भोगूंक आमकां फावो कर. तुजो येता आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन.